आज म्हाका खूब आनंद जाता की सहकारी क्षेत्रांतलो जो पयलो पावल आसा सहकार संघ हाजें इलेक्शनां जातलें. हें इलेक्शन आयतारा जालें आनी ताचें कावंटींग आज मंगळारा आशिल्लें. म्हजे दोन सामके म्हणजे एक रायट हँड एक लेफ्ट हँड अशे दोग कार्यकर्ते ह्या इलेक्शनाक उबे राविल्ले. एक आमचो संकेत नायक मुळे जो विकेएस अर्बन विकेएस सोसायटीच्या अंडर राविल्लो आनी बाब मशाल आडवयकार जो राविल्लो तो आमच्या अर्बन सोसायटीच्या अंडर राविल्लो. आज बाब मुळे हायेस्ट मतांनी निवडून आयलो. मना पासून ताचें अभिनंदन करता. ताचे बरोबर ताका ज्यांनी कोणी एका फोनार आमी जे कोणा रिक्वेस्ट करता त्यांनी तांकां मतां मारली. तांच्या मना पासून हांव आभारी आसा. तांचें अभिनंदन करता आनी सहकार क्षेत्रांत बरें काम करपा खातीर बरे भुरग्यांची आमकां गरज आसा आनी ते मुखार अशेंच जशें ताचे वडील संघाचे अध्यक्ष आशिल्ले तशेंच ताणें मुखार वचून हें बरे तरेन चलोवचें अशें म्हाका दिसता. दुसरो बाब आमचो मशाल आडवयकर जो निवडून आयला तोय यंग आसा, उच्च शिक्षीत आसा. जसो मुळे उच्च शिक्षीत आसा तसो तोय उच्च शिक्षीत आसा. दोगूय आमचे आडवयचे सुपुत्र आनी दोगांनी हायेस्ट मतां घेवन आज ते निवडून आयल्या. त्या बद्दल बाब मशाल आडवयकराचें मना पासून हांव अभिनंदन करता आनी तांणी दोगांनी हातांत हात घालून बरे संघटनात्मक गोश्टी संघ ह्या हातूंत काम करचें आनी ह्यो ज्यो विकेएस सोसायटी आसूं, अर्बन सोसायटी आसूं, रुरल क्रेडीट सोसायटी आसूं तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर तांणी काम करचें अशें तांचे कडेन मागता. आतां नवी कमिटी येतली तांचे कडेन मागता आनी मुखार तांकांय शुभेच्छा दिता. नमस्कार, हांव संकेत नायक मुळे. आज खरेंच म्हाका आनंद जाता कित्याक गोवा राज्य सहकारी संघाची आज निवडणूक आशिल्ली आनी प्रायमरी एग्रीकल्चरल क्रेडीट सोसायटी ह्या कॅटेगरीन विकास सेवा संस्था हातून हांव नॉमिनेशन दिल्लें, फायल केल्लें आनी आज हांव निवडणूक जे आज रिजल्ट आशिल्लो तातूंत हांवें पयलो क्रमांक म्हणजे पयल्या प्लेसीच्यान हायेस्ट मतां ही हांवें घेतिल्ली आसा आनी निवडून आयिल्लो आसा. खूब आनंदाची गजाल हेचे खातीर की हेचे पयलीं म्हजे बाबा जे आसा ते सहकार क्षेत्रांत खूब कार्यरत आशिल्ले आनी खुबशें काम तेणी ह्या सहकार क्षेत्रांत केल्लें आसा आनी म्हाका खरेंच म्हाका दिसता तेंचे खातीर ही म्हाजी एक श्रद्धांजली आसा की आज ते ह्या जगान ना बट तेचे खातीर तेंचें एक नांव उरचें त्या संघाचेर. कित्याक रवळनाथ सोसायटी हेका हांव रिप्रेझेंट करता. रवळनाथ सोसायटी ही तांणी स्वता आडपय ह्या गांवांत स्थापन करून आज ती ह्या पावड्याचेर पावली आसा. तेजे नंतर त्या संचालकांनी ती जबाबदारी म्हाजेर दिवन आज त्या सोसायटीक रिप्रेझेंट करून आज हांव हांगा पाविल्लो आसा. सर म्हाका दिसता ही तेंच्या खातीर खरेंच श्रद्धांजली. हांव खरेंच म्हाका भावूक जाल्लो आसा. सो म्हाका दुसरे खरेंच देवाचे उपकार आनी दुसरे हांव सराक सांगता म्हाजे खातीर म्हजे फादर कशें आनी म्हजे फादर फिगर हांव म्हणटा जेचे खातीर तेंचे कडेन हांव खंयच्याय गोश्टी खातीर हांव येता आनी जे म्हाका सदांच सपोर्ट करता अशें म्हजे हांव आदर गुरू म्हणटा जेणी म्हाका सगळें शिकयलां ते सुदीन सर ढवळीकर हेंचे आभार मानता. कित्याक सगळ्यांक मतदारां कडेन कशें वचप, कित्याक 1 विरुद्ध 5 किंवा अशे हिशोबान ही निवडणूक आशिल्ली. ती टॅक्नीक कशी लढप, कितें करप. म्हजे बाबा आयज हांव हयातान ना बट ती टॅक्नीक शिकयली म्हाका तांणी कशें मतां मागप, लोकां कडेन कशें वचप. हांव तेंचे आभार मानता, देवाचे आभार मानता आनी म्हाज्या बाबाक ही हांव श्रद्धांजली अशी हांव अर्पण करता आनी सगळ्या मतदारांक बेजिकली जेणी म्हाका मतां मारल्या तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.